이거 보면 벌써 여기가 있어. ती येता मरे आनी येतालो मरतो सांग येतालो ती वळटे घेता मरे ते मरे येता घरे आनी मरे झुकू चिकून पावलें ती कळ तुका हांव वळटे कित तेन्ना हांव तेन्नाच पावलो आनी तेन्नाच म्हाका मरे मागे हांव तेंका मरे सेफ करपा म्हूण सोदतालो कळ तुका ते किदां म्हागे गाडी हारली मागीर सांग डायरेक्ट तांकां हें केलें म्हाका कसो हाती आनी खंय ना आनी मातशें मातशें लागला तो कांय ना आनी तेंका खंय मार लागला तेन्ना त्या म्हाका त्या भुरग्यांलें पडटा मातशें आनी तेका मागीर ते भायलें मातशें हिंग मातशें लागलां आनी कितें भुरग्यां मातशें हेका लागलां इतलेंच म्हाका आनी कांयच ना किद्या भुरग्यां म्हाका मातशें सेफ जाल्या पुरो कळ्ळें तुका आतां खंय तुका हॉस्पिटलान मुखार धाडटा काय आतां म्हाका मडगांव एक्सरे काडपाक धाडटा हांव आसा बाळ्ळी पंचायती कडेन आनी तुमी पळोवंक शकतात एक एक्सिडेंट जालो एक एक्टिवा तशीच एक स्प्लेंडर एकमेकां आपटली फुडल्यान आनी एक जी एक्टिवा आसलेली तेजेर एक कपल तशी तेजी दोन भुरगीं ट्रॅव्हल करताली तशेंच आनी दुसरी जी स्प्लेंडर आसलेली तेजेर एक दादलो आपल्या घरा वयतालो सांजचो हो एक्सिडेंट जो आसा हो 9:30 सुमार घडलो आनी तुमी पळोवंक शकतात ती स्कूटर जी आसा ती खंय तरी डॅमेज जाल्ली आसा तशीच बायकार जो एकटो दादलो तोय ते एक्सिडेंटान इंजर्ड जाल्लो आसा आनी जी बायल आनी तिचो घोव आनी तशी भुरगीं तीं बी इंजर्ड जाल्ली आसा आनी तेंकां पयलीं बाळ्ळी हॉस्पिटलांत गेली आनी मागीर थंयच्यान तेंची जी इंजरी ती चड आसल्या कारणान तेंकां साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्लें आसा आनी आतां तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता पुलीस आसात ते एक्सिडेंटाचें जें इन्वेस्टिगेशन आसा तें करतात गोमंतक टी व्ही खातीर गौरेश सतरकर